Like, subscribe, and get notified. Agriculture officers inspected the rain-damaged fields in Pale Velsao and assured the farmers of financial relief by December. Agricultural Officer Mahesh Konkonkar and Assistant Officer Pranali Raikar met the affected farmers, listened to their grievances, and inspected the damaged Pale Velsao fields. The officers guided farmers on filling out compensation forms, explained the required documents, and assured them that relief funds would be disbursed by December. आणि आज आम्ही आता वेलसांव गावात येयल्ले आसा आणि इन्स्पेक्शन केल्लें आसा आणि आमकां अशें दिसलां की खुबशीं शेतां तेंची पिड्ड्यार जाल्ली आसा, आडवी पडलेली आसा. सो तांकां आमची एक स्कीम आसा शेतकरी आधार निधी म्हणून, जे आमी 1000 स्क्वेअर मिटराक 4000 रुपीज सबसिडी दिता. तशीच ज्यांची शेतां एरिया चड आसा तशी तांकां सबसिडी चड मेळटा, म्हणजे 1 स्क्वेअर मिटराक 4 रुपया मेळटा. ती तांकां एक्सप्लेन केल्ली आसा. आणि तितून 2 कॅटेगरी, कोणाचे कृषी कार्ड आसा पळय न्हू तांकां एप्लाय करूंक मेळटा आनी कोण रोयना असले रोयता ज्यांची कृषी कार्डां ना तांकां एप्लाय करूंक मेळटा. जे पुलीस एग्रीकल्चर लेबर गव्हर्मेंटात ते येयले आयज ते आपयले येयले आपयले आमी ताका त्या लोकांक लागून आपयले शेत सगळी पिड्यार जाली आमी शेतात हे वर्सा जायती पिड्यार जाली 70-80% सुमार पिड्यार जाले शेतां आणि त्याक लागून ते येयले आता. पूण चोवपा शेत बरी स्वताय तांकां सांगिल्लें की ते चोवपा शेत गरज त्या उबे आहाय मती. पूण हितून कितें जाता आतां शेत सगळी पिड्यार जाली, खाय ना शेतान बेश्टी कोणसां उबी हें दिसताय पावली पोल ते ताका लागून ताका सांगलें आनी तांचे जायते उपकारी कित्याक वचोन अशें ते आमकां हेल्प करताय आनी जायते टायमार हेल्प केलें तेणी. हे टायमार तेणी हेल्प करपाक दिला आनी आमकां दिता सांगलां बाय डिसेंबर हे म्हयन्या एंड ऑफ नोव्हेंबर ना डिसेंबर ऑफ फर्स्ट वीक ऑफ डिसेंबर दीत पयशे मेळटा म्हूण सांगलें तेणी. आनी हेका लागून आज जे आमचे CM चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा सर प्रमोद सावंतान आज आमकां ती शेतकारांक ही स्कीम फावो केल्या तेन्ना आज ते इन्स्पेक्शन केलां आनी आज इन्स्पेक्शन करून तेमी आज तेमगेले कितें डॅमेज आहा कितें डॅमेज जाल्या त्या प्रमाणे तेमची हे सर्वे करून आज ते सगळ्यांक शेतां सर्वे करपाक चालू केलें. सर्वे करून तेमचो रिपोर्ट धाडून तेमचे बेगीन बाय डिसेंबर एंड देखून तेमचे ही सोलोगत कितें फॅसिलिटी तेमकां कितें मेळपा आहा ती तेमकां दिवपाक तेमी ट्राय करता सांगलां. आज आमकां बरी खूश भोगता कित्याक जेन्ना आमचे प्रेसिडेंटान जेन्ना ZDO इन्फॉर्मेशन धाडलें ताबडतोब तेमी आज 10:30 येता म्हळ्यार टायमा येवन आज सगळ्यांक शेतां तेमी इन्स्पेक्शन करपाक चालू केलें. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.